आयच्या दिसा आमी जेन्ना हांगा बसल्या तेन्ना आय हॅव मिक्स फिलींग. एक फिलींग म्हणजे 9 जाण रिकवर जाले. आज सांजची बातमी आयली आनी तातूंत सांगलें की जे आयिल्ले एडमीट जाल्ले, जे नव्या फेजीन एडमीट जाल्ले भितरले 9 जाण रिकवर जाल्ले आसा आनी ते सद्या इन्स्टिट्युशनल फॅसिलिटीन गेल्ले आसा आनी थंयच्यान ते घरा वतले. रिकवरी रेट इज गूड. एका दिसान 9 जाण रिकवर जावप इज गूड. सो दीस इज समथींग टू फील गूड अबाउट. एट द सेम टायम 2 जाण जे मुंबयसून आयिल्ले तांची परिस्थिती पळयत जाल्यार ते कोविड-19 पॉझिटिव्ह पेशंट जावन तांकां एडमीट केल्ले आसा. ही 2 जाण, वन मेल एंड वन फिमेल, ती डिफरंट गाडयेंतल्यान आयिल्ले, डिफरंट जाग्यारसून आयिल्ली मुंबयच्यान, बट डिफरंट गाडयेंतल्यान आयिल्ली. तांकां एडमीट केल्ले आसा. सो टोटल जे एक्टीव पेशंट्स आसा ते सद्या पावल्ले आसा 38. दीसभर आनी खूब दीस जाले आनी फाटले 2 म्हयने तरी जाले आमी फक्त कोवीड विशीं बातम्यो हाडटा आनी सरकार हाजे विशीं नोंद घेता अशें आमकां दिसता. पूण हांवें कालच्यान जे आमी जेन्ना लायव्ह केले तेन्ना आतां पळयत जाल्यार सरकार नोंद घेता काय घेना हाजो प्रश्न येवपाक लागला. काल आमी एक मुख्य मुद्दो काडलेलो, तो म्हणजे ट्रेनी विशीं. 1 जून नंतर जे ट्रेनी येतल्यो गोंयांत तेन्ना तातूंत 3 आनी 4 अश्यो 4 ट्रेनी आसा. एक गोवा एक्सप्रेस आसा आनी बाकीच्यो 3 ट्रेनी आसा ज्यो गोंयांत स्टॉप घेतल्यो. गोवा एक्सप्रेस गोंयांत सोंपतली, म्हणजे वास्को जो एंड पॉयंट आसा. आमी हो विशय काडलो फेसबुकाचेर, खूब जाणांनी आमकां सपोर्ट केलो. सगळ्यांनी म्हटलें करेक्ट, भायल्यान लोक आसा तांकां येवपाक आमी बंदी घालपाक जाय. पुणून सरकारा विशीं आमकां एक्सपेक्ट आशिल्लें की मुख्यमंत्री किंवा खंयचोय मंत्री किंवा खंयचोय ऑफिसर हाजेर स्टेटमेंट करतलो की बाबा एटलिस्ट आमी केंद्राक बरयलां की स्टॉप घेवं नाका. पुणून म्हाज्या नॉलेजी प्रमाणे तरी आजून म्हणसर सरकारान केंद्राक बरयल्लें ना. हें जाता आसतना दुसरे वटेन आमी पळयलें की सोमारच्यान विमानां येवपाक सुरू जातलीं गोंयांत, म्हणजे थंयच्यानूय येतले. आतां विमानान येवपी गोंयकार जर आमकां पळयत जाल्यार खूब कमी आसतले. जे येतले ते भायलेच येतले आनी विमानांतल्यान हांगा येतले. कांय म्हाजे हॉटेलचे फ्रेंड सांगता की तांकां ऑलरेडी कॉल्स येता, बुकींग स्टार्ट जाले आनी खुबशी ऑनलायन बुकींग चालू आसा. सो भायले लोक हांगा क्वॉरंटायन टुरिजम करपाक येता. सो प्लीज आमकां तुमचे क्वॉरंटायन टुरिजमा नांवार आमकां इन्फेक्शन दिवं नाका. आमी खंय तरी आतां फाटले 2 दीस जाले सावरल्या, कारण तुमच्यो ट्रेनी मातश्यो कमी जाल्या किंवा बंद जाल्या. सो आमकां प्लीज झिरो जावं न्ही आनी आमकां ग्रीन झोनान रावं न्ही. जे गोंयकार येता, जे तांचे विशीं ते ऑलवेज वेलकम, कारण ते आमचे मनीस आसा. जावं सीफेरर, जावं मुंबय आशिल्ले, जावं दिल्ली आशिल्ले जे आमचे गोंयकार आसा ते ऑलवेज वेलकम. तांची काळजी घेवपाची ही आमची जबाबदारी आनी आमचो सरकार ते घेतली बी. पूण नॉन गोवनचे येता आनी हांगा जे हें करता, बोवाळ करता, जे इन्फेक्ट करता पळय, ताका आमकां भरपूर विरोध आसा. गोंय तुमचें न्ही. गोंयकार भाव खंय आसूं ग्लोबली, ताणें परत येवचो, आपल्या घरा येवचो, फॅमिली बरोबर रावचो. पूण जे नॉन गोंयकार जे आमी गोंयांत या म्हणून, हांवें आयकल्लें एक म्हाजो हॉटेलवालो ताका खंय सांगता करून की बियराची कार्टून रेडी आमी आतां गोंयांत येता, कारण आतां विमानां सुरू जाता. आतां पिया, नो प्रॉब्लेम, मजा कर, पूण आतां येवं नाका. मातशें हें सगळें सिच्युएशन जालें की सांबाळूंक जालें की मागीर येया. टुरिजमाच्या नांवार आमकां परत इन्फेक्शन नाका, हो म्हाजो व्यू पॉयंट, सगळ्यांचोच व्यू पॉयंट. कारण जीव आसत जाल्यार टुरिजम सगळें करपाक मेळटा. इकॉनॉमीक एक्टिविटी हळू हळू सुरू जाल्ली आसा, रिवेन्यू हळू हळू येता. आमकां टुरिजमांतल्यान वॉपिंग रिवेन्यू येवचो ना, पूण असले लोक येतले जे आमच्या हेल्थ सेक्टराचेर प्रेशरायज करतले. दुसरे वटेन हें उलयता आसतना म्हाका वायट दिसता की एक ऑपोजिशन रोहन खंवटे सोडलो जाल्यार कोणेच ह्या विशयाचेर, ट्रेनीच्या विशयाचेर आज उतर काडूना, विमानाच्या विशयाचेर उतर काडूना. म्हाजे तरी नदरेक आयिल्लें ना. ऑपोजिशनूय आपल्याक जाय तशेच मुद्दे कित्याक घेता? लोकांच्या खातीर आनी गोंयकारां खातीर केन्ना मुद्दे घेतले? राजकारण करा, हांव म्हणटा ह्या विशयाचेर राजकारण करा, प्लीज राजकारण करा, सो दॅट खंय तरी सरकाराचेर प्रेशर येवनी आनी ताका लागून खंय तरी एक्शन्स जावनी. राजकारण करता कोणी जर म्हटलें यू आर प्लेइंग पॉलिटिक्स ओवर द इशू, प्लीज प्ले पॉलिटिक्स. गोंयकाराचें बरें जाता जाल्यार राजकारण करा आनी प्लीज अशें करा की जाका लागून सगळ्यांचें बरें जातलें. सो दीस इज वन आस्पेक्ट. आनी सेकेंडली एक उलोवचें हांव सोंपोवच्या पयलीं एक गजाल जी आसा, जी पुजा बेदीची सद्या जे बोवाळ चल्ला इंटरनेटाचेर आनी बाकीचे गजालीचेर, आय हॅव माय लॉजीक अबाउट इट. पुजा बेदी म्हणटा आपूण आपल्या फियांसा बरोबर गोंयांत आयली. आपलो फियांस समन कॉन्ट्रॅक्टर हो गोंयकार, ती म्हणटा तेजे कडेन आधार कार्ड आसा, वोटींग कार्ड आसा,
बरोबर कॉन्ट्रॅक्टर गोंयकार बरोबर तूं ताची काय बायल न्ही यू आर जस्ट अ फियॉन्स अँड फियॉन्स इज अ वेग वर्ड फियॉन्स हॅज नो लिगल व्हॅलिडिटी सो Pooja Bedi continues to be non-Goan. So now the investigation has to happen. How did a Goan, so-called Goan, brought in non-Goan here, allowed non-Goan here when we are very strict about allowing non-Goan here? कोणे परमिशन दिले ती सांगता सॅनिटायज सगळें बरें आसा सॅनिटायज करून तुज्या घरांत राव पूण तें गोंयकारान जर तुजो गोंयकार बॉयफ्रेंड आसत that doesn't mean you are legally wedded wife, so you cannot claim की तो boyfriend आसा म्हणून आपुणूय गोंयकार म्हणून please get married to him and then we will talk about it, then we'll make sure that you are गोंयकार तेन्ना आमी एक्सेप्ट करूया मागीर भाभी बी म्हणून खुबशे जाण पोस्ट घालता वील कॉल हर भाभी later that time but not now. She is just a fiance or whatever the word, the typical English word use करता that is a vague word. She is just his girlfriend. फाल्यां खंयचोय गोंयकार फाल्यां दिल्लीचे गर्लफ्रेंड हाडून हांगा रावूंक शकना सद्या ते नॉन गोवानूच जाता जो मेरेन तो जर लग्न करून हांगा हाडिना तो मेरेन. सो दिस इज माय टेक ऑन Pooja Bedi. Whether you agree you don't agree, with full respect to all respect to the fact that India is one, Goa is also part of India, but please for God's sake सध्या तरी गोवा मातसो सेपरेट रावूनी भायल्यान तुमी येवं नाका तुमच्या रेड झोनांतल्यान गोंयकारांक येवनी गोंय सीफेररांक येवनी. वन गुड थिंग आमचे सीफेरर आयले ते सगळे नेगेटिव्ह जाता सो वी आर हॅपी अबाउट इट. अनदर आस्पेक्ट इज आमकां जो भंय आसा बिफोर आय वायंड अप एक भंय आसा की सध्या गोंय सेफ झोन जाला सो ताका लागून घडये गोंयांत इन्व्हेस्टमेंट खूब जातले खुबशे जाणांक खबर आसा फुडले सुमार 2 वर्सां तरी भारताची परिस्थिती सुदारपाची शी दिसना असोय भंय चालू आसा. सो गोंयांत इन्व्हेस्टमेंट करतले गोंयांत प्रॉपर्टीज घेतले आनी गोंया भायले लोक गोंयांत येवन चडांत चड रावतले कारण गोवा हॅज बिकम अ सेफ प्लेस. सो देर हॅज टू बी मॉनिटरींग अबाउट दीस सरकारान हाजेरूय मॉनिटरींग दवरपाक जाय की कितली रियल इस्टेट प्रॉपर्टीज आतां विकत घेतल्यो कितले भायले गोंयकार येवन हांगा सेकंड होम करतले. Please save Goa, I can say at this point of time. I might sound emotional and aggressive, but it's truly to do and it is nothing to do with Chief Minister as such, but government's action actually I'm challenging, not personally Chief Minister or not personally anyone. We want that Goa should be safe. Please don't bring anyone non-Goans here. प्लीज टुरिजम करू नाका बियरी मागे येवन पिया जायते मागे करा येवन तुमी टुरिजम पण जायते मागीर लिगली जायते अलाउड आसा ते करा बट वेन टुरिजम स्टार्ट पूण सद्या तरी तुमचे स्ट्रेस काडपा खातीर हांगा येवन आमकां स्ट्रेसान घालनाका. देव बरें करूं.